नमस्कार. आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयभर कितें चल्लां तें तुमकां खबर आसा, पण तें कित्याक चल्लां आनीक तें चलून कितें जावपाचें आसा ह्या गजालीचेर आमी आज उलयतले. आनी विशय आमचो खूब सादो आसा, जो म्हाका दिसता आज प्रत्येक गोंयकाराचे तकले भितर आसा. वेदर जी कम्युनल हार्मनीचे आमी खूब अभिमान बाळगितात ती आज खंय तरी खतरे में है काय कितें. कम्युनल हार्मनी खतरे में है काय कितें. इज गोवास कम्युनल हार्मनी इन डेंजर. हय जाल्यार कित्या खातीर, ना जाल्यार कित्या खातीर. आनी दोन म्हजे बरोबर अशी व्यक्ती आसात ज्यो म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचेर खूब बरे तरेन उजवाड घालपाक शकतात. पयले आसात ते युगांक नायक आनी दुसरे आसात फादर विक्टर फेर्राव. युगांक, बिफोर आय गो टू फादर, आय विल स्टार्ट विथ यू. सडनली कितें जालां, आमी गोवा इश्यूसा वेल्यान गॉड्स इश्यूचेर पावल्यात. GOA आमी GODचेर पावले. सो कित्याक लागून पावले, नाव वी नो खट्टर बिट्टर सगळें कितें घडलां तें आमकां खबर आसा. ताजे उपरांत जी सगळी रिएक्शनां येतात आमची, ती मागीर कॅथलीक समाजा कडचें आसूं, हिंदू समाजा कडचें आसूं, ही दोनी रिएक्शनां पळयतकीर तुका तातूंतल्यान दिसता कितें, एक समाज म्हणून आमी खंय वतात. प्रमोद, हाका मातसो वायडर हातूंतल्यान घालून पळोवचें पडटलें. इज बिकॉज की ज्या पद्दतीन जगान ज्यो गजाली चल्ल्या त्यो गजाली आमकां समजून घेवच्यो पडटले. आनी गोवा इज नॉट इम्यून टू दॅट. सो इन 90s ओके, एक मोठो स्कॉलर, हिज नेम वॉज सॅम्युअल हंटिंग्टन, हू केम आउट विथ दीस थियरी ऑफ क्लॅश ऑफ सिविलायझेशन्स. ताज्यो सगळ्योच थियरी एक गजाल तो म्हणटा की दिस इज नॉट एन एज ऑफ आयडियोलॉजी एनी लॉंगर. Your ideology has been replaced by identity, and when it is replaced by an identity, your spirituality is replaced by religiosity. Your class is replaced by the caste. And he says that की फुडली जी झगडी जातली ती जी सिविलायझेशन्स आसा पळय, दॅट कॅन बी डिस्प्युटेड कळ्ळें तुका ह्या गजालीचेर. आनी ज्यो फॉल्ट लायन्स आसा पळय, म्हणजे एक बॉर्डर्स आसा, वीच वूड बी वायडन्ड. सो दीस हॅज बीन प्रोजेक्ट सिन्स 1990, म्हणजे ज्या पद्दतीन आमी चल्ला त्या पद्दतीन. तुवें जो आयडेंटिटीचो मुद्दो काडलो, आय वॉन्ट टू डेल्व अ बीट डिपर इन टू इट. इफ इट इज आयडेंटिटी इज एट द फोरफ्रंट नाव, हाव डू यू डिफायन दॅट आयडेंटिटी. सडनली आमी स्वताक गोंयकार म्हणटात. फाटली वर्सभर आमची सगळीं एजिटेशन्स, आंदोलनां सगळीं गोंयकार म्हूण जातात. सगळे एकठांय आमी, इरिस्पेक्टीव ऑफ अवर रिलीजन, कास्ट, आमी एकठांय येवन ह्या भुंये खातीर झगडटात. सडनली एक स्टेटमेंट येता, एक कोण तरी येवन भाशण करता, एक कोण तरी सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालता, एंड ओवरनायट अवर आयडेंटिटी चेंजीस इन टू रिलिजियस आयडेंटिटी. फ्रॉम गोंयकार वी बिकम हिंदूज और वी बिकम कॅथलिक्स, एंड सडनली द टोन चेंजीस. वाय डू यू थिंक दॅट इज हॅपनिंग. प्रमोद, कशें आसा ना की ह्या गजालीक न्ही थोडोशें आमी पार्श्वभूमी लावन पळोवपाची गरज आसा. की गोंयान केन्नाच आमी आयडेंटिटीच्या नांवार एकामेकाची माती फोडल्या. कोंकणी मराठी स्टेटवूड ओपिनियन पोल, बट केन्नाच हिंदू आनी क्रिस्तांव जावन झगडी जावना. करेक्ट, ही वस्तुस्थिती आहे. दॅट इज गोवा इज द ओनली केस फॉर दॅट. कळ्ळें तुका. आयडेंटिटीच्या नांवार आमी वेगळे वेगळे प्रश्न झगडपाक केन्नाच नाशिल्लो. कळ्ळें. सो हाका जर तूं आयडेंटिटी जर म्हणत न्ही, देर इज ऑल्सो सब कॅटेगरीज. इट्स अ लेयर्ड थिंग. कळ्ळें. ह्यो गोंयान गजाली केन्ना घडपाक लागल्यो इज की 2009 जेन्ना मडगांव ब्लास्ट जालो पळय, देन वी केम टू नो की देर आर फ्रिंजीस. आतां फ्रिंजीस कित्याय बाबतीन आसपाक शकता, हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान कित्याय बाबतीन सांगता. 2009 टू नाव that fringe has become a part of a mainstream now. आणि हातूंतल्यान एक नवे मिथ्स, तुजे हे म्हणजे एक प्रतिकां वापरून नवो नेरेटीव तयार करपाचो प्रयत्न आसा. गोंयान एक एग्जाम्पल घेवया की गोंयान परशुरामाचें देवूळ आसा की कांय राज्या भितर, कांय म्हणजे रेर परशुरामाचें देवूळ सगळे कडेन मेळना, बट काणकोणा सारक्या वाठारान आसा. परशुराम जयंती, कळ्ळें, ताजें उदात्तीकरण जावप. आमी प्रश्न हो भावार्थाचो ना, प्रत्येकाची जयंती आनी हें तें प्रत्येकान मनोवचो, हें करचो, तें करचो. बट सेयींग दॅट की तो गोंयचो साहेब न्ही, हो गोंयचो साहेब,
इट इज जस्ट नॉट परशुराम. मदीं कोणें सांगिल्लें की संत गोंयचो पयलो संत वो सोयरोबा अंबे. त्या बाबड्याक खबरूय आसतना की सोयरोबा अंबेचे अभंग कितल्यांनी आसा. ओके, हरिभजना वीण काळ घालवू नको रे, ताका खबरूय आसतना हें सोयरोबा अंबेन बरयलां. कळ्ळें. ह्यो ज्यो आसा पळय, आतां फॉर एग्जाम्पल देर आर वेरियस कम्युनिटीज इन गोवा इन टर्म्स ऑफ दॅट की जे तुका भायल्यांतल्यान आयल्या आनी तांचें एक पोलरायजेशन जावपाक लागलां, ही वस्तुस्थिती आसा. आनी हें जर पळयत न्ही की ह्यो सगळ्यो गजाली नवी प्रतिका एस्टॅब्लीश करून नेगेट करप, कळ्ळें तुका. तूं जाल्यार फाल्यां तुजें प्रतीक वापरून तूं कितेंय कर, नो बडी शूड हॅव अ प्रॉब्लम. तो अधिकार आसा, स्वातंत्र्य आसा. लायक फॉर एग्जाम्पल गोंयचो साहेब इज अ लेजंड, कळ्ळें तुका. आयिल्लो आमच्या भितर लेजंड आशिल्लो तो, कळ्ळें तुका. हें ना सरकारान पदवी दिल्या ताका, ना चर्चीन दिल्या, ना पुर्तुगीजांनी पदवी दिल्या. हो भावार्थ, कळ्ळें तुका. हो भावार्थाचो प्रश्न, हो दोनूय समाजांतल्या भावार्थाचो प्रश्न, कळ्ळें तुका. तूं फाल्यां सांगून की तो गोंयचो साहेब न्ही, अमको गोंयचो साहेब, हाजेर जावपाक शकना न्ही. इन टर्म्स ऑफ दॅट हे कित्या खातीर जाता? वेन देर आर वेस्टेड इंटरेस्ट इन दॅट हू डजंट अंडरस्टँड गोवाज कल्चरल आयडेंटिटी. इज दीस अ कायंड ऑफ अ एक्सप्रेशन फ्रॉम गोवन्स ऑफ बोथ रिलिजन्स की आमी खंय तरी आज आमच्याच भुंये भितर मायनॉरिटी जावपाक लागल्या. गोंयकार म्हणून म्हणटा, नॉट रिलिजियस मायनॉरिटी बट गोवन्स म्हणून. आनी भायल्यान जे लोक येतात तांच्यान जे हांगा स्थायीक जातात तांची सेन्सिबिलिटीज वेगळी आहात, तांची सेंटिमेंटलिटी वेगळी आसा, तांची विचार करपाची पद्दत वेगळी आसा, तांची इंट्युटिवनेसूय वेगळी आसा, इन्स्टिंक्ट्सूय वेगळे आसात. सो ह्या लोकांक गोंय म्हळ्यार कितें तें कळना, कारण ते हांगा ल्हानाचे व्हड जाल्लेच ना. हो जो डेमोग्राफीक चेंज हांगा येवपाक लागला, तातूंतल्यानूय हे असले प्रकार वाडपाक लागले काय कितें? म्हाका तूं सारकें उलयता सो दिसता. आनीक फ्रेडरीक नॉरोनान बरें आदीं मरे एका पुस्तकान एनादर गोवा म्हणटा जें पुस्तक आहा, एनादर गोवा, एंड इन दॅट डेमोग्राफीक पजल म्हणटा जो चॅप्टर आसा, आनी थंय ताणें अशें लॅमेंट केलें की आमचे मदें आतां आमी सगळे मेले न्हू, जिते आहात ते मेले, एडल्ट्स वील नॉट बी रिप्लेस्ड बाय आर चिल्ड्रन. इन अदर वर्ड्स आमचीं भुरगीं उणी पडलीं पयले सुवातेर, हिंदू, क्रिस्तांव, गोंयकार. आमची डेमोग्राफिक्स थ्रू नेक्स्ट जनरेशन इज लेस, completely lopsided. Second, आमी Christians have tried to go abroad, and so there is also out migration. Yeah. And there is a lot of in migration. Yes. And in migration of different types of people. हांवूय आतां केन्ना केन्ना घरा वयतालो फ्रॉम नावेली सायड, एंड समटायम्स आय वॉज शॉक्ड. कितें तरी रातचें रे तें आतां लोक पुरसांवां करता, रिलिजियस प्रोसेशन्स, हिंदूज, कितें दांडिया डान्स. आय हॅव नॉट ग्रोन अप विथ दोज थिंग्स, दो हांव चिंचिनी कुंकोली आमचे तेंको ना आहा. सो म्हाका हें आनी कितें रस्त्यार येतात शे. So I was finding it different performance, like एक म्हाका दुसरेंच कितें दर्शन जालें. आनी तेन्ना हांव मागीर चिंतालो की आमचें गोंयकारपण इल्लें इल्लें काबार जातलें. आनी मागीर आमकां सांगूंक पडटलें देर वॉज समथींग कॉल्ड गोवा, देर वॉज सम पीपल कॉल्ड गोवन्स. ही काणी सांगपाक कोण उत्तलो? ह्या दर्यांत आमी बुडोन वयतले काय असलो प्रश्न येता. सो आय एम लिटल वरीड, नॉट पॅसिमिस्टीक, वरीड अबाउट द फ्युचर ऑफ दीस गोवन्स हू, यू नो, आय हॅव अ बूक ऑन गोवन्नेस, गोंयकारपणाच्या, रिसंटली बरयला. आनी तातूंत हांवें दाखयलें की कॉलनायझर आसतना वी हॅव सी गोंयकारपण केन्ना आयलें, गोवाच म्हण एकठांय जालें, एक आयलँडूच आसलें, आनी हें जें कितें गोंय म्हण जालें अंडर कॉलनायझेशन. आनी गोंयकारचो गोंयकारपण जें आसलें दॅट केम अंडर कोलोनियल एक्सपिरियन्स. आनी त्या पासत आमी सी, इफ यू लूक एट यू नो टुडे ऑल्सो द प्रॉब्लेम इज ऑल decolonialities or decolonial responses to colonization is victimization. Even now, आमच्या देवा कितें म्हणलें, दिस अ कॉम्पिटिशन ऑफ विक्टिम्स. ह्या वाटेन ते विक्टीम कॉम्पिटिशन जाला. ते म्हणटा आमी विक्टीम, तुमी म्हणटा आमी विक्टीम. सो इफ यू सिट आउट यू कॅन सी इट्स अ कॉम्पिटिटीव विक्टिम्स. सो
if you see decolonial theory, let's call it Hindutva, let's call it any other, they talk about victims. Goenkar पण एक decolonial culture आयलो, which, सुसेगाद. Yeah. We have no battle with time. We don't have to race against time. We don't find, आमकां वेळाकोड एक कांय झूज ना. आमी सुसेगाद अशें म्हणटले. आनी वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल यू म्हणटच आमचें विक्टीम एटिट्यूड ना. Yeah. This is the only decolonial, let me call it a theory, let's say, Yeah. which is not victim oriented. Yeah. We have not lost in the आम्ही past. वरात झाले. आम्ही औरात झाले, Right. and there was nothing to lose. Yeah. We have lost. I am not saying we have not lost. We have lost brotherhood. आम्ही क्रिस्तांव झाले, तुम्ही थोडे हिंदू आहात. And we have lost so many things. Inquisition was more against us, and we have lost our own history, consciousness. जोगडास कित्याक इतलें दूख तें की आमी विसरले. Intensity of the dukh is so much that you don't even know in your family somebody went there and did go through all this pain. Usually if you go to the records, they are all Christian names. म्हणटच आमचे गोंयकार कोणूच इन्क्विजिशनाच्या आड उलयना. क्रिस्तांव कळ्ळें ना तुमी. इट इज नॉट बिकॉज दे आर नॉट अगेन्स्ट इन्क्विजिशन. इट इज बिकॉज द पेन आहली इतली दुखलोली आहा की ताचेर वर आमची मेमरी इरेज जाली. We don't want to remember the pain. Yeah. So therefore, a moronu is something like a pain. Yeah. You see, I don't want to remember kenna matalo remo. So that is why it was almost near death. Yeah. And when it's near death, I am worried and sorry also, somebody else is playing victim. Somebody else is playing victim and calling us who are victims to justify yourself. तुम्ही यात आणि सांगात हे कितें. This type of politics that has happened today, the victim himself is a neo-victim of a neo-colonization. व्हेरी व्हेरी वेल पुट. हो जो मुद्दो आसा युगांक बाब, आनी आमी डेमोग्राफीचेर उलयताले, त्या डेमोग्राफींतल्यान हे कॉम्पिटिशन ऑफ विक्टीम सुरू जाला. सामकें कॉम्पिटिशन ऑफ विक्टीमहूड. आतां त्या कॉम्पिटिशन ऑफ विक्टीमहूड आमकां खंय व्हरतलें. एक आहा न्ही की हो जितलो बारीक विशय दिसता पळय तितलोच ना. बरोबर. ओके. आय वूड रिमेंबर त्रिदीप चौधरी. ओके. was a part of Satyagrahis, जी बैच धाडिल्ली पळय, and it eventually failed. He wrote this book called सालाजारा के जेल में 19 माश. ताचे नारायण देसाई आणि कोंकणीन अणकार केला, which is well cited book all over. He says की गोंयान पोर्तुगीज काळान कितली बंड जाली खबर आहा रिवोल्ट. अराउंड 40. It is just not Operation Vijay which gave us a liberation. Correct. Okay, right from आमकां फक्त खबर आहा पिंटो रिवोल्ट आनी तुगेलो राणे रिवोल्ट. हाज्या व्यतिरिक्त आमकां टेक्स्ट बुक आशिल्लें तें खबर आहा. खबर ना. सो ताज्या भायलो इतिहास शिकपाक आमकां पासियेंस ना. एक्झॅक्टली. वॉट फादर सेज इज की ताका तथ्य आसा की इतली पेन आमच्या भितर आसा, कळ्ळें तुका, विच हॅज बिकम अ पेरिनियल. कळ्ळें, इतली दूख आसा आमच्या भितर. आनी तेच सांगलें न्ही, गोंयच्या जाग्यार आनी खंय आशिल्लें जाल्यार रिकॉन्सिलिएशन मिशन काडचें पडटलें. LB सेक्स आनी हे सगळ्यो गजाली आहा पळय आफ्रिकेन, अश्यो गजाली जाल्या. आमचे कडेन जें इनहेरीट केलां न्ही तें आमकां ताजें म्हत्व खबर ना. आय वूड गिव यू अ एग्जाम्पल फॉर इट. पाकिस्तान एंड श्रीलंका, जर तूं तांचे सोशो इकॉनॉमीक पॅरामिटर्स काडून पळयत इन 60s and 80s, both were ahead of us. Pakistanis were playing good cricket. Okay, Coke Studio went to Pakistan first. It was a much more industrializing society. And suddenly, late 80s, look at how Pakistan and Sri Lanka today have been. Why? It's because the same. की आमी पयलीं अशें आशिल्ले, आमी पयलीं आशिल्ले. यू वॉन्ट टू इम्पोज अ हिस्ट्री, ओके, जे तूं नेरेटिव्स तयार करता. आनी गोवा शूड नॉट फॉल इन टू दीस. 2 फॅक्टर्स, ओके, जे गोंयाक डिस्टिंक्टनेस दिसा इज की अवर शेर्ड हिस्ट्री अँड अ शेर्ड डेस्टिनी. इज दॅट की आतां जे रिवोल्टाचे एग्जाम्पल रायट फ्रॉम युअर लिबरेशन टू युअर स्टेटहूड, it is Hindus and Catholics who have fought together. Correct. Okay. Second thing is, if you see our places of worship,
प्लेसीस ऑफ वर्शीप काडून पळयत जाल्यार इट इज अ सेक्युलर स्पेस. वेदर इट्स अ लयराई जात्रा, सेंट फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त, पिराचो उत्सव, आमचो उरूस, ओके, इट इज ऑल हिंदूज, मुस्लिम्स, कॅथलिक्स कमिंग टुगेदर. ओके, हें आनी खंय मेळना आवर्स. आनी सेकेंडली ऑल आर वर्शिप्स हॅज बीन सिंबलायज्ड बाय द नेचर. तवशांचें फेस्त, ओके, कणसांचें फेस्त, मागीर पेजेचें फेस्त. हें म्हाका दिसना आनी खंयच्या कॅथलीक फेथान, आनी कॅथलीक फेथ जो तुगेलो जगान आसा थंय असलें पळोवपाक मेळटा. दीस सॉर्ट ऑफ अ डायवर्सिटी अँड क्लोजनेस टू द नेचर. सो लिव्हिंग इन अ कम्युनल हार्मनी. आज खूब जाण विचारता न्ही वाय यू नीड सेक्युलरिझम. सेक्युलरिझम म्हणजे व्हडले डिबेट जातले. सेक्युलरिझम वॉज इन्सर्टेड इन कॉन्स्टिट्यूशन आफ्टर हे अमेंडमेंट आनी हे आनी ते कळ्ळां तुका. वाय वी नीड सेक्युलरिझम, वाय वी नीड कम्युनल हार्मनी. एक गजाल आमी एक्सेप्ट करता, इफ यू वॉन्ट अ प्रोग्रेस, no country, why America is called as a melting pot today, is a land of opportunities. Why? Because the diversity that it brings and gives everybody a equal opportunity. You cannot have a progress unless you have a social stability and a cohesion. No civilization in the world. आमी म्हणटा न्ही हें सिविलायझेशन आशिल्लें तें सिविलायझेशनां कित्याक मेलीं. सिविलायझेशनां फक्त तुगेले नैसर्गीक आपत्तीन मरना. बरोबर. सिविलायझेशनां जेन्ना आपलो विचार क्लोज करता, वर्ल्ड व्यू नॅरो, civilization that aspires to be homogeneous also doesn't survive for long. एब्सोल्युटली. The homogeneity doesn't survive for long. नो बट हातून एक गजाल आसा की ज्यो गजाली आमचे कडेन धरोवर म्हणून आयल्या, कळ्ळें, वी हॅव नॉट गॉन फॉर अ लिबरेशन स्ट्रगल आनी ते आमकां हाडून दिल्या हांगा तुका. गोवा इज अ प्रोग्रेसीव स्टेट. सो ह्यो गजाली प्रोटेक्ट जावप म्हणजे प्रोग्रेस जावप न्ही. What's with the father? Does it concern you that our religious identity is now becoming overbearing or overshadowing our identity as Goenkar? Yeah, Makate. See, I have been studying writing Goa for a long time. Yes. Even in my website, I might have 300 articles on Goa. Yeah. Thinking Goa. Just 1,000 words, Yes. but 300 maybe. Yeah. But every day, this Goa and Goanness attracted me. Because I am Goenkar, and I am trying to explore and understand myself, others, how we live. And ह्या खातीर the dilution of Goenkarpon, even by sale of land, this is also making me exiled in my own home. Maka ingaच वाटसूर करून सोडला. There are gated places. Correct. And we look like foreigners. We can't be there. So there are people, if you go to Asagaon, they say it is a mini Gurgaon. Yeah. And I have no money power to sit in those restaurants and, eat. कितें जेवण खुशाल जातलो, गोंयचेंच जेवण दिता. आवोज म्हूण एक रेस्टॉरंट म्हाका कोण एक फ्रेंडान बॉम्बेच्या व्हेलो. अरे कितले म्हारग रे आमची बार्देसची कोडी, सांबाराची कोडी, 800 rupees, just one small thing. And I was shocked. People here who are here, we have become raw material. आमची गोंयची कोडी is raw material for someone else to make wealth. You see, so हांव चिंतूंक पडलो हें डायल्युशन ऑफ गोंयकारपण, मार्केटायझेशन ऑफ गोंयकारपण इज एफेक्टिंग आवर सोसायटी. आनी पॉलिटिक्स इज हँड इन ग्लव्स विथ दिस टुरिजम. आमी फक्त म्युजियमायज जाले. गोंयकार कोण रे, ओ तो क्रिस्तांव कोण रे, ए ते. वी आर म्युजियम पीसीस, अनफॉर्च्युनेटली, टू द गेज ऑफ द tourist in Goa. So tourism, we are not playing hosts. Somebody else is doing it. Yeah. Asaka is one example I am trying to. Correct. And ह्या पासत कितें जाला, we are simply just a corridor for someone to transport coal. Yeah. Goa is just a corridor. That is the highest insult I feel. आमी वाटेर just कोणाचे वाटेरूच आहा आमी. India is giving such a importance to us. Being Indians, आमी ताचे मनीस इतलें जावन आमकां de-Goanize तुमी करता. So I have written about de-Goanization also. Yeah. Though you see Tristan wrote about denationalization. Yeah. I have written de-Goanization. In our times, what we are facing is not denationalization, we are facing de-Goanization. Do you agree with this, Yugank?
de-Goanization जेन्ना आमी म्हणटात, it again brings me back to the same question that our religious identity is overpowering our identity of the land. And ताका de-Goanization म्हण आनी कितें म्हण, does that concern you? That's my final question. Is absolutely it concerns म्हणजे de-Goanization or to denationalization that is TB Kunna's argument. But म्हजो दुसरो आर्ग्युमेंट आसा ताका is because की Goa is a product of migration, has always been a product of migration. From to ते proto-astroloids आणि हे सगळे हाडून पळय न्ही कळ्ळें तुका. But despite that की it's also an amalgamation. It has created its own identity. कळ्ळें. And that is what it's a distinct feature. Like the Prahlad Kak is a famous ad guru. Yeah. Okay, when he came down to this Didi Kosambi festival for ideas, he said, "What is Goa? Goa is a therapy." Why people flock to Goa is because की गोंयच्या परस सुंदर खूब गजाली आसा ह्या देशान. Even in the Konkan coast, कळ्ळें तुका, खूब गजाली आसा. But why people come here? Why it makes Prahlad Kak to say Goa is a therapy is also because the people. Yeah. People who make Goa. Yeah. Okay. And I don't feel that is de-Goanization or denationalization and yes, migration or zata. But the point is that you need to Is our temperament changing? Is our temperament is changing? Yes. Is that is because we are not immune to the changes what is happening outside the world, in the world. Okay. ताजो इफेक्ट गोंयच्या समाजकारणाचेर हो 100% जाता. कळ्ळें. बट इफ यू वॉन्ट टू कितें म्हणटा ते इम्युनाइज इट, ओके, देन यू नीड टू फ्रीज युअर रिसोर्सीस. रायट नाव ह्यो ज्यो गजाली आसा पळय, ह्यो ज्यो गजाली आतां, वाय पीपल आर आउटसायडर कमिंग हियर एंड ट्रायंग टू पोलरायज अ कम्युनिटी. It's a fact. They are coming here to polarize a community. Why? It's because everybody wants to own the piece of Goa. Yeah. So आमची हिस्ट्री जी आसा पळय, right from colonialism, even before colonialism, is to control the resources. Yeah. Whenever you're Portuguese, what is this Goa Dourado theory? Okay, Golden Goa theory. It is just not Portuguese didn't consider Goa as just piece of land or a port city. It was not Macau for them. Okay. So गोंयच्या ह्या वातावरणा भितर खूब अशें कितें तरी आशिल्लें. When you called it as a सिद्धार्थ. Yeah. Okay. गोंयच्या वातावरणांत खूब कितें आशिल्लें जें बाकी कडेन नाशिल्लें. आनी जें आमचे कडेन एक वारशान आयलां. I think our concern should be about freezing our resources. जो आमचे कडेन स्ट्रेस आयला पळय ह्या सगळ्या गजालीचेर, कळ्ळें. इट्स नॉट अबाउट रायट नाव आतां ज्या पद्दतीचे हे येता प्रोजेक्ट्स येता, वर ट्रायंग टू कॉलनायज गोवा अगेन, वीच इज सॅड. कळ्ळें. सो ह्या सगळ्या गजाली भितर वी नीड टू टॉक ऑन द रिसोर्सीस फर्स्ट, and there's no solution to it. Yeah. Right now we need to talk about these serious issues. गोंयच्या जमनी बाबतीत. Yeah, what's final question? हांवें सुरवात केल्ली, we were fighting for GOA. Suddenly we have started fighting for GOD. Do you think that shift needs to happen now? That spur of the moment गजाली जाल्यो, reactions आयली, counter reactions आयली, let's shift back to GOA? I think that is an important step we need to take together. It is आमी सैराणा येवपाक जाय. I also said it, these are forces who are doing performances. In performanceaचो impact आमचे येता. It is a performative disruption of intended to disrupt us, divide us. म्हणटच हें तेंगे performative disruption म्हण आमकां मातशें सैराणा येवन मन येवंक जाय. Yeah. And then we will be able to see what you said, shift. Yeah. Shift from gods to Goa. Yeah. I mean, Goa orientedच सगळे आमचे गोंयकार. Correct. म्हणटच वी हॅव बीन फायटींग. तूं चोयल्यार हें फाटली वर्सभरान तेच करताले. तेंच करताले आनी सडनली हें येयलें. हय. Suddenly तें बंद करून everybody has shifted to something else. So that is what we need to be intelligent. Yeah. And we need to discern Yeah. the signs of our times. Correct.
आतां इलेक्शन पावता हय. आनीक ह्या वर्सा भितर इलेक्शन जावचें आहा. सम पीपल फील दे वील आमकां मूर्ख करून सोडटले. हय Should- आमी दाखोवचें पडटलें की आमी आमी दाखोवपाक मूर्ख जावचे ना आमी मूर्ख जावचे ना म्हण. या म्हाका दिसता ह्याच पॉयंटाचेर हांव थांबतां आनी हो खूब सादो पॉयंट आसा की बाबा आमी मातशी आमची तकली उजार करया. कारण सिंपल गजाल आसा, आमी जेन्ना एकामेका कडेन झगडटात तेन्ना फायदो डेफिनेटली आमचो जायना, तो आनी कोणाचो तरी जाता आनी तो आमकां करपाचो आसा काय कितें. आनी दुसरी गजाल जी हांव फाटली 1 म्हयनो जालो परत परत सांगता, इफ एनीबडी कम्स हियर वेदर इट इज अ पॉलिटिकल फिगर, पॉलिटिकल पार्टी, रिलिजियस फिगर, रिलिजियस पार्टी, कितेंय, एंड इफ इट इवेंच्युअली एंड्स अप डिवायडींग अस, then it is certainly not good for us. आय थिंक ही जर बेजीक गजाल आमी लक्षांत दवरली जाल्यार म्हाका दिसता आमच्यो चडश्यो गजाली जाग्यार पडटल्यो. ती आमची तकल्यान वतली इतलेंच मागता आनीक थांबता. युगांक बाब, फादर, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पवित्रवाद प्रुडंट. नमस्कार.